just tightened at a time when these things are already in the ambit of looking at things. आज जसो सीज फायर जाली, ओपनिंग जाले, थोडो टायम लागतलो खरोच, पूण त्या टायमा भितर आमी समज मातशे करेक्शन्स केले जाल्यार देर आर लॉट ऑफ थिंग्स दॅट कॅन बी टेकन इन टू द स्कोप ऑफ पुटींग थिंग्स टू इन द फॉरवर्ड नेचर. सो ताच्या खातीर जे फिगर्स सुरवातीक बरे जाले, एप्रील मे सकयल जालो, जाल्यार मेच्यान आतां फुडें वता आसतना फुडिल्ले वर्स कशें जावंक जाय जाल्यार विचार करतकर एक म्हणल्यार वेन वी लूक एट इंटरनॅशनल ट्रॅवल, we have been attending the Arabian Travel Mart where we promoted the monsoon tourism, monsoon packages, where we expect the newer market of Middle East and UAE to come in this particular monsoon season. ताज्या खातीर कितें जाय, हॉटेलां कडल्यान कितें अपेक्षा आसा हें एक उलोवप जालें. मॉन्सून टुरिजमाच्याच वेळार मॉन्सूनाक कशें प्रमोट करप ते तांचे हॉटेलांचे एक विचार आयकूंक मेळ्ळे. आनी एक बरें दिसलें की टुडे एवरी वन इज इन द मूड ऑफ पुटींग थिंग्स टुगेदर. आज कितलेशेच opportunities we know that will be coming our way as Goa, but we need to ensure that we are strengthening our parts as far as the state is concerned. आणि येता त्या सिजनाक इंटरनॅशनल आमी लास्ट इयर पळयलें जाल्यार पोलंड, कझाकिस्तान, किर्गिस्तान, उझबेक, थोडे शेड्यूल फ्लायट्स आनी चार्टर्स वे न्यू वीच वे स्टार्टेड. आमी जेन्ना स्टेक होल्डरां कडेन उलयले, एर्नेस्ट डायस हँडल्स मोस्ट ऑफ द चार्टर बिजनेस एंड ही वॉज क्वायट पॉझिटिव्ह एंड ऑप्टिमिस्टीक की ह्या वर्साक रशियन नंबर्स विल डबल अप. वी आर एक्सपेक्टिंग डबल नंबर ऑफ रशियन्स दॅट विजावीज वॉट वी एक्सपेक्ट गॉट डेम एज लास्ट इयर. आनी अशे नंबर्स समज आमकां मेळपाक लागले जाल्यार ओवरऑल इकॉनॉमीक कॉन्ट्रिब्युशनाक आमी पळोवपाक बरें पडटलें. जेन्ना सी आनी डी कॅटेगरी कडेन आमी उलयले, तांचे मेन इश्यूज आशिल्ले वे रिलेटेड टू इश्यूज वीच वर रिलेटेड टू एकोमोडेशन एंड कॉम्पिटिशन फ्रॉम गेटेड कॉम्प्लेक्सीज, विलाज, बाकीचे in terms of accommodation which is available otherwise vis-a-vis they are organized C and D category guest house नाल्यार धाकटी हॉटेलां आशिल्ली ती. ते काउंटर करपा खातीर वी आर रिव्यूइंग द overall pattern. We will be having a meeting with the OTAs, the online travel platform, whether it is Airbnb, Agoda, Make My Trip, तांचे कडेन हे दिसांनी घेतले आमी रोखडे. आनी अपार्टमेंट्स कितली आमी इन्व्हेंटरी तयार जाली, विलाज इन्व्हेंटरी कितली जाली, हे लिस्ट चेक करून वी विल रिव्यू and relook whether the permissions for these need to be given or whether we need to withdraw it for some time so that the inventory of existing guest houses and inventory of existing hotels in the C and D category get enough business. Simplification of business आम्ही केलाच, पण simplification of business जरी केलो, it is very important that ease of doing business is reached the last person. And we have been trying our part in terms of getting these things sorted as far as C and D category community is concerned to assist them in terms of promoting tourism. जशें कॉम्पिटिशन वाडटात स्वता इम्प्रोवायज करचें पडटा आनी ताचे खातीर C and D category हॉटेल्साकूय आमी व्हेरी क्लियरली सांगलां की दे वील हॅव टू स्टार्ट इम्प्रोवायझिंग देअर फॅसिलिटीज, देअर एम्युनिटीज टू कीप इन ट्यून विथ कॉम्पिटिशन, नॉट ओनली इन द स्टेट बट ऑल्सो नोईंग दॅट द नेबरिंग स्टेट्स हॅव बीन मुव्हिंग इन दीस डायरेक्शन. ताज्या खातीर तांकां कितें सपोर्ट जाय तो पळोवंक लायिल्लो आसा. सो ओवरऑल हॉटेल इंडस्ट्रीक समज सपोर्ट सारको मेळ्ळो जाल्यार आय थिंक वी विल बी एबल टू टेक केअर ऑफ द एकोमोडेशन. वॉटर स्पोर्ट्साचे वेगळे वेगळे कंप्लेन्स विशय जे सोशल मिडियाचेर येता ते विशय आमी म्हाका दिसता आज इम्पॉर्टंटली वी नीड टू एन्श्योर दॅट वॉटर स्पोर्ट्स एट फायनली गेट्स इन टू दॅट रेग्युलेशन मोड. आमी तांकां पयल्या वर्साच्यान सांगत आसा, हांव स्वता सांगत आसा आफ्टर कमिंग इन एज द टुरिजम मिनिस्टर की तुमी तुमचे ट्रान्सपरन्सी दवरात, रेग्युलेशन्स दवरात, युनिफॉर्मिटी दवरात, किओस्क बाकीचे कितें घालपाक जाय जाल्यार बरोबर तुमी करा, कित्याक कॉम्पिटिशन आयिल्लें आसा. मालवण जावं बाकी कडेन वॉटर स्पोर्ट्स आर बींग प्रोमोटेड एंड वी शुडंट अलाव समबडी एल्स टू टेक वॉट इज द केक फॉर आवर गोवन्स. ट्रेडिशनल बिजनेसीस लायक वॉटर स्पोर्ट्स शेक खूब जाण उलोवन गेले आनी सरकार अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत व्हेरी क्लियर आसा की हे धंदे गोंयकारांच कडेन उरतले, पूण गोंयकारांनी हातूंत तितलेंच लक्ष घालून वी वील हॅव टू सी दॅट वी आर एबल टू इम्प्रोवायज ऑन द सर्विसीस दॅट हॅव बीन गिवन. सो काउंटरची क्यू सिस्टम ओवरलोडिंग जातात जाल्यार तांची स्वताची रिस्पॉन्सिबिलिटी, किओस्क, युनिफॉर्म रेट्स, हे थोडे गजाल्यो इमिजिएटली डायरेक्टर ऑफ टुरिजम वील स्टार्ट एन्श्योरिंग दॅट कमिंग सिजनाच्या पयलीं all this uniformity is maintained so the competition whatever is healthy is within the people and ensuring a very clean drive on the touts. Illegal touts खातीर वॉटर स्पोर्ट्स वाल्यांक खूब पयशे टाउट्सांक वतात आनी जो पर्यंत टेक्नॉलॉजी वापरना हेच तरेन तिसरो मनीस जोडटलो आनी हे थंयच उरतले हे वारंवार तांकां सांगता, पूण इट इज टायम फॉर अस टू पुट अ एक्ट टुगेदर.
Certain areas already we have enacted government kiosk, and we are in the thing of process of ensuring that the further kiosks also are put in the areas where this type of issues need to be addressed. साधो इश्यू पॅरासेलिंगाचो एक व्हिडिओ व्हायरल जालो. तो कलांगूटचो ओनर खंयच्यान तरी तेवटेंतल्यान ऑपरेट करतालो. 3 काय 5 सेकंदाक ताणें वयर व्हेलो आनी सकयल हाडलो. टुरिजम गोंयचें इफेक्ट जाता ते ताका तकलेन गेलें ना. सोशल मिडियान तो सरळ भायर काडलो आनी तो उलयलो ताजेर की बाबा आमकां 5 सेकंदां काय 10 सेकंदाक वयर व्हेलो आनी सकयल देंवयलो म्हणून. तातूंत गोंयची इमेज वाट लागता. आणि ह्या खातीर आमी जितलो एनफोर्समेंट करता, दीस इज द फर्स्ट टायम that we have been repeatedly sitting with all the stakeholders minimum 4-5 times a year to ensure that we support them. आमकां गोंयकारांचे धंदे गोंयकारानूच केल्ले जाय, पूण सेम टायम कॉम्पिटिशन आयलां आनी कॉम्पिटिशना बरोबर तुवें स्वता इम्प्रोवायज करपा जाय. ही गजाल वारंवार आमी तकलेन घालता. आनी पहलगाम सारकेलो इश्यू इज another situation that which is very sensitive to the country. So as we take care of this part, as we are with the whole situation what we are facing, we need to ensure that the economy of the state of Goa, which is mostly on tourism and related to tourism in terms of economy and employment, does not get hampered. ताज्या खातीर थोडे इव्हेंट्स आमकां गोंयांत करचे पडटा. देर हॅव बीन पीपल हू हॅव बीन व्हेरी हॅपी टुडे अँड शेअरिंग देअर थॉट्स की तुमी इव्हेंट्स केल्ल्या खातीर थोडे आमकां आमदनी आमकां स्टॉलांचेर जावंक लागली. त्या वाड्याचेर थंय आमकां थंय स्पिरीट ऑफ गोवा सारकेले फेस्टिवलान आमकां थंय आमकां जोडपाक थोडे मेळ्ळे. हे विचार आयकतकर आनंद जाता, कित्याक शेवटी ती लास्ट महिला जी गोंयची आसता बायल मनीस, ती ते स्टॉल घालून जोडटा. तो फेस्टिविटीज कल्चर दाखोवप, बाकीचे आमी इव्हेंट्सान पार्टिसिपेट करप, इमर्जींग मार्केट्साक टॅप करप, हें वारंवार आमी चालूच आसा. थोड्यो गजाली आमकां चेंज करच्यो पडटा. ताच्या खातीर आयची मिटींग मागयल्ली. थोडे इनपूट जे आमी घेतल्यात ताज्या प्रमाणे आमी फुडें वचपाची जबाबदारीन वचपाक सगळ्यांक उलो मारिल्लो आसा. डायरेक्टर ऑफ टुरिजमाक आमी सांगिल्लें आसा की एनफोर्समेंट आनी एट द सेम टायम सपोर्ट, म्हणजे एक वाटेन पिंच जाल्या पॅट पयलो टू सी दॅट दे गो एड. पूण ज्या तरेन टुरिजमाक खंय समज हॅम्पर जाता थंय आमी एक्शन घेवचें पडटलें. शेकवाल्यांकूय व्हेरी क्लियरली आमी वी हॅव रिक्वेस्टेड देम की थोडो सपोर्ट तांणीय आमकां करपाची गरज आसा. वी हॅव सेड की हॉकर्स दिश्टी पडले जाल्यार एक विचार येता, हे हॉकर येता खंयच्यान आनी बिचार शेका भायर बसतात जाल्यार आमी सदांच सरकाराक कित्याक पॉयंट करचें. सो आतां आमी इल्ली रिस्पॉन्सिबिलिटी शेकवाले एसोसिएशन क्रूज आनी तेंचे फुडन हांकां सांगल्या की हॉकर दिसले तुमच्या शेका भायर तुमची इक्वल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा टू कॅच देम एज द गव्हर्मेंट इज ट्रायंग टू कॅच देम. कित्याक थोडे आमी पुलीस पावतकर ते रांदचे कुडीन शेकाच्या वता आनी कुकींग चालू करता नाल्यार वॉशिंग चालू करता. So it has to be very clear in this forthcoming season कि शेकवाले will also be a part to supporting the tourism as the ambassadors of tourism to ensure that type of hawkers, type of illegal things which are being tried on the beach are stopped. So खुबशे विषय अशे आयच्या दिसाक आशिल्ले which have been reviewed, revisited. Certain things in this particular week आमचो director of tourism पुणे व्हरता आसतना lot of fam trips from international destinations, a lot of influencers who will be able to promote Goa in different aspects have been looked at, and I think in the coming days we will ensure that these things are being promoted in the right manner in the present circumstances. So tourism can minimum beating on tourism should happen. आणि जसे आता एक एक सेक्टर एक एक एअरपोर्ट ओपन जाता, ऑपॉर्च्युनिटी ओपन जाता, ज्या लोकांनी आपले प्लॅन्स कॅन्सल केल्या रिविजिटिंग द प्लॅन, then Goa becomes a preferred destination for them. The data which I am sharing with you of 2024 and versus 25, domestic आमचे आशिल्ले 14,53,592, 2025 तोच पिरियड Jan to March 15,225 आशिल्लो. फॉरेनर्स आशिल्ले in 2024 Jan to March 84,099 आणि 25 जालो 1,05,233. So if 2024 had a total of domestic and international of 15,37,691 tourists coming from various parts of the country and the world between the period of Jan-March 2024, then at 25 and it was 16,05,458. What data कित्याक सांगता, a lot of viewpoints were shared की recession आयला बाकीचे आयला. I think we have to be very responsible in giving statements. एक वाटेन इन्फ्लुएन्सर एंड ब्लॉगर, एक आनी इन्फ्लुएन्सर सकाळी 6 वरांचेर वता आनी बिचार काडटा की बीच एम्प्टी आसा म्हणून आनी तो व्हायरल जाता आनी तो दाखयता आसतना दाखयता की 6 वरांचेर सानवाळ काडिल्लो म्हणून.
जेन्ना आमी चॅक केलें वी रियलायज दॅट इट वॉज इन द 6 in the morning. आतां असले इन्फ्लुएन्सर जेन्ना येतात आनी उलयतात तेन्ना एवरी स्टेक होल्डर, वेदर इट इज द स्टेक होल्डर्स हू हॅव एज एसोसिएशन्स or whether it is politicians, social workers, whoever, have to be responsible in their statements also. कितेंय समज गजाल घरान जाली ती घरा भितरली गजाल जेन्ना घरान उरता तेन्ना सारकी उरता. घरांतल्यान जेन्ना भायर वता आनी ताका फाटें फुट्टा, इट इज डिफिकल्ट टू कंट्रोल दीस टायप ऑफ थिंग्स बिकॉज ऑफ अ स्मॉल थिंग. सो इन्फ्लुएन्सर थंय घरा कडेन बसता, ताका खबर सुद्दां नासता, तो एखादी दिल्लीचो इन्फ्लुएन्सर खबर सुद्दां नासता गोंयांत कितें चल्लां तें, बट ही गिव्स अ स्टेटमेंट फ्रॉम हीज पॉयंट डिपेंडिंग ऑन द फॉलोअर्स. ताका थोडे लायक मेळटा आनी ती गोंयची इमेज वाय नॉट टू गो टू गोवा म्हणून तो म्हणटा. ते लायक्स पळोवन दुसरो इन्फ्लुएन्सर पिकअप करता, तिसरो इन्फ्लुएन्सर पिकअप करता आनी हें चलत रावता. हांगा म्हाका दिसता मिडिया हॅज टू बी इक्वली रिस्पॉन्सिबल की नॉट टू मेक द स्टोरीज आउट ऑफ दोज इन्फ्लुएन्सर्स. मागीर आमची लोकल मिडिया ताची न्यूज तयार करता की हे आमचे ब्लॉगर म्हणटा अशें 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 आनी तांकां आमची मिडिया आनी तांकां भाव दिता. ती भाव दिना फुडें ते आनी इंटरनॅशनल न्यूज जाता. हे म्हाका दिसता खंय ना जाल्यार खंय, वेदर इट इज मिडिया और गव्हर्मेंट और हुएवर, वी हॅव टू सीट टुगेदर अँड टॉक अबाउट रिस्पॉन्सिबल टुरिजम, टॉक अबाउट प्रोमोटींग टुरिजम इन द रायट डिरेक्शन, देन ओन्ली थिंग्स वील वर्क बॅक. ना जाल्यार अशें जातलें की घरान म्हजो गैराव आसा जाल्यार हांव सरकाराक आपयना हांव काडटा. टायल फुटलो घरांतलो, कोण भायलो हाडटा ना हांव फिट करून घेता. सगळें हांव म्हजें करून घेता घरांतलें, कित्याक म्हजें घर म्हणून तें. पूण घराच्या भायर समज एक ल्हानसो फोंडको आसा हांव काडना तो, कित्याक काय म्हणल्यार तो सरकारान करचें पडटा म्हणून. पूण अशे सगळे फोंडके समज आमी जबाबदारी घेतली जाल्यार रस्त्यार फोंडकेच आसचे ना. घरान समज आमी म्हणटा आपलें घर, जाल्यार गोंय आमचें घर, जाल्यार आमची जबाबदारी तितलीच गोंय सांबाळपाची आसा. हें स्वता आमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी जो पर्यंत येना तेन्ना हे स्मॉल इश्यूज बिकम बिगर इश्यूज. वी आर अ टुरिजम स्टेट, वी आर अ प्रिफर्ड स्टेट, अँड द स्ट्रॉंगेस्ट पॉयंट इन ऑल ऑफ अस इज द कल्चर अँड द बॉन्डिंग and the people. That bonding of the culture and the people cannot be taken away from us, and that is why we are special. Let us get together. We are in the process of getting the act together, taking the help of our Chief Minister to get into the other issues which are there. पण आयच्या दिसाक जितलेंय केला वॉज पोस्ट पहलगाम जो इश्यू जाल्लो ताज्या खातीर आयचो रिव्ह्यू आशिल्लो आनी तुमचे कडेन ह्याच संदी घेवन थोडे विशय तुमचे कडेन मांडले. तुमचे कितें प्रश्न आसा जाल्यार विचारात. कारण इट इज अ पार्ट अँड पार्सल ऑफ एनीथिंग वेर अ पर्सन हू इज सेन्सिटीव टू दीस. पयलो म्हणल्यार एप्रील आनी मे जे प्लॅन केल्ले आसता लोकांनी आर बींग प्लॅन मच अर्लियर, 4 months, 5 months, 6 months हॉलिडे प्लॅन्स. खूब जाण ते आउटबाउंड आसूं नाल्यार विदीन द स्टेट आसूं नाल्यार विदीन द कंट्री आसूं, प्लॅन्स गेट अ रिव्ह्यू अँड गो इन टू कॅन्सलेशन्स. एअरपोर्ट्स बंद जाता, स्टेट्स बंद जाता. वॉर सिट्युएशनान कितें जावंक शकता तें कळना. आज सीजफायर जाला, वी आर वेटिंग. ताज्या मागीर थोडे न्यूज येता आर ऑल्सो अलार्मिंग. So like us, people also are watching and ensuring that as soon as smoothness is there, they will use their balanced days of holidays to travel. So ताज्या खातीर आमचो प्लॅन जाग्यार आसप and ensuring that every stakeholder in his own capacity is doing their part with the support of the government is something which we have already planned today. So we start putting our plans in perspective. So things everybody moves, nobody waits. सो ताज्या खातीर आमी जेन्ना आज हॉटेल इंडस्ट्री कडेन उलय, हॉटेल इंडस्ट्री बरें सांगलें आमी मॉन्सुनाक आमी कितें तरी म्हणलें वॉट वॉज दॅट वर्ड यूज, romance the rain. They coming with different thoughts. So these thoughts are something which will help the industry move. तांकां आमच्या कडल्यान खंय तेंको जाय, कितें जाय, this also we have understood. I think we need to work in sync, collaborate and work. पूण एक इम्पॉर्टंट की एक कोण इन्फ्लुएन्सर येतलो तो न्ही. एवरी गोंयकार इज अ इन्फ्लुएन्सर. Every Goan is an influencer and every Goan fellow who talks is an ambassador of tourism. ताज्या खातीर जबाबदारी जितली आमी आंगार घेता, घरा भितर थोडे त्रुटी आसतल्योच. आमी टॅक्सी माफिया म्हणटा आनी कितें म्हणटा, इश्यू आसूंक शकता, बसून सॉर्ट आउट करपा जाय. ना की ताजेर विशय उलोवन जगाक पळोवन आनी आमचो हांसो करच्या पेक्षा आमी आमचे घर जाग्यार घाले जाल्यार कोण बोटां न दाखयता वी कॅन प्रमोट आवरसेल्फ. दिस इज वॉट आय हॅव टू से. So any issues they have spoken as far as this dog bite, beach cleaning, design या मीटिंगेन आयच्या हातून एक आशिल्लें रिगार्डिंग डॉग बाइट्स. वी हॅव ऑलरेडी टेकन अप द इशू. दिस हॅज बीन क्वायट अ कन्सर्न. We have taken up with the Minister for Animal Husbandry, we have taken up with the Chief Minister, and with the stakeholders meeting also we will be taking this issue. I have had a meeting with the Director Animal Husbandry also. Sterilization is not the answer. We need to take them out of the beach. And थंय ते बिचार आशिल्ल्यान ते चापचे न्हय म्हणूनय थोडे शेकवाले तांकां जेवण खाण दिता.
I think we have to come out of this. We will come with a plan and look for immediate execution on this type of lines, which is it's a collective departments. We need to work together. But has the tourism department got help from the animal husbandry? No, we are having a meeting along with the Chief Minister, which will have proper directions given to every department. Sir, the government has asked, tourism department has asked A and B grade hotels to develop. Demand, supply and demand chain. Today we are having roughly inventory about 78,000 rooms. So the inventory has gone up much more. So the hotels which have opened up new chains, keeping in mind the two airports, we are getting good business at a good rate. But when we compete ourselves with the neighboring countries, we have to realize in the state of competition, the industry needs to revisit. We have requested TTAG and the whole team to look at various points in terms of packages, the pricing, the rest of the things, because government as such can get into business and curb the pricing. But as a state, if we are losing to overall tourism, it is not only the hotel they use, the amenities they use, the facilities they use, they spend on the other services they get. I think this becomes a part of the economy. So we have taken up with them. They have to come back with the plan, which they said they will meet the director in a week's time. Thank you.